दिसान दीस कोविडाची सिट्युएशन कंट्रीन पळयत जाल्यार बिकट जायत असलें गेलेलें आसा. तुमकां दिसता की तुमचे सरकारान गोंयान एटलीस्ट सिट्युएशन कंट्रोलान आसा कितें आसा? आमी सबंद देशभर विचार केलो जाल्यार ही सेकेंड वेव जी आसा ही भयानक वेवशी दिसता. देशभरा भितर आमी पळयतात, टिवीचेर न्यूजूय पळयतात, पण हें सगळें जर पळयलें आसत जाल्यार कंपेर्ड टू अदर पार्ट ऑफ इंडिया गोंयान थोडेशें मातशें अंडर कंट्रोल. म्हाका खबर आसा की सिच्युएशन म्हळ्यार एक पॉजिटीव केसीस वाडत आसात, डॅथ थोडेशे कंपेर्ड टू गोवा इज अ स्मॉल प्लेस आसून सुद्दां मोठ्या प्रमाणान जातात. पण तातूंत कशें आसा की अजुनूय कांय लोक जे आसात गोंयचे एज्युकेटेड आसून सुद्दां बरेचदां मातसो ताप येतकच घरांत टॅबलेट घेता आनी न्हिदतात. म्हाका दिसता हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदता अशें करनाकात, मातसो सुद्दां जरी ताप आयलो जाल्यार इमिजिएटली कोवीड टॅस्ट जो आसा तो टॅस्ट करून घेवंक जाय. सरकारान आतां आनी मोबायल टॅस्टींग हें हाडलें आसा, वयान हाडिल्लें आसा, ताका लागून मोठ्या प्रमाणान टॅस्टींग जावप सुरू जालें. ऑलमोस्ट दिसाक एवरेज 4,000 हें टॅस्टींग जाता आनी लोकांनी एक 500 ताप आयलो म्हूण भिवन घरा वचची गरज घरा रावपाची गरज ना. म्हाका एक हांव सुद्दां पळयलें की आमचे बरे प्रमुख कार्यकर्ते सुद्दां भितात, हांवें विचारलें कित्याक भिव जायना, पॉझिटिव्ह जालो जाल्यार भंय दिसता म्हणून. आनी ताका म्हणलें भंय दिसप एटलीस्ट टॅस्ट करून घेतकच निदान ताका ट्रिटमेंट तरी करपाक मेळटा. आनी भोवतेक जे डॅथ ज्यादा जातात पळय तेजो एक हें आसा की मोठ्या प्रमाणान लोक घरा बसुनूच रावतात आनी लास्ट मिनीट वचपाचो प्रयत्न करतात. त्या वेळाचेर बऱ्याच जाग्या भितर आज बॅडी मेळपाक डिफिकल्ट जाता आनी तेन्ना मागीर ट्रीट करपाकय डिफिकल्ट जाता. ताका लागून लोकांनी हें मातशें पाळचें. आनी प्लस जीं बंधनां घातिल्लीं आसा, कामा शिवाय भायर वचप नासत, मास्क कंपलसरी घालप आसत, हें मातशें पाळचें अशें म्हाका दिसता. एज अ स्टेट बीजेपी प्रेसिडेंट तुमच्या सेंट्रल लिडर्सां कडेन उलयल्या, तुमी पार्टी लिडर्सां कडेन हाजेर आमी ह्या संदर्भान आमची आतां दनपारां आतां आमचे राष्ट्रीय अध्यक्षा बरोबर मिटींग आसा, त्या नंतर मागीर 4:30 परत आज मिटींग आसा आमचे प्रभारी श्री रवीजी. आतां आमचे सगळे खासदार आनी आमचे पार्टीचे स्पेशलिटीचे अध्यक्ष आनी संघटन मंत्री अशी मिटींग जातली आनी त्या नंतर आमी गोंया भितर सुद्दां तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा हेल्पलायन मदत करपाचें हें सुरू करा. आमी गोंया भितर सुद्दां हेल्पलायन नंबर सुरू केल्लो आसा, कारण बऱ्याच भागा भितर वेगवेगळ्यो अडचणी आसतात आनी आमकां सेवा ही संघटन अशा तरेचो कॉन्सेप्ट केंद्रान सांगिल्लो आसा. त्या दृश्टीन आज आमच्यो बैठक आसा आनी सांजवेळाचेर आमी वेगवेगळ्या मतदारसंघातले अध्यक्ष तांचे बरोबर उलयतले. फाल्यां परवां भितर आमी आमचे सगळे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्ह आसा हांचे बरोबर मिटींग करतले. पूण सगळ्यो मिटींग्यो ज्यो आसा हे आमच्यो वर्च्युअल मिटींग आसतल्यो, वी हॅड प्लॅन केल्लें आसा आनी टास्क फोर्स एक आमकां करप सांगिल्लो आसा ताका लागून तोय सुद्दां आमी केला आनी तें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा तें आमी सकयल पर्यंत 1-2 दिसां भितर सगळ्या मतदारसंघाच्यो बैठको ज्यो आसा त्योय जातल्यो मंडळाच्यो. आनी त्या नंतर खऱ्या अर्थान तें थोडेशें अवेरनेस तेंच्यांनी सांगिल्लें की आपआपल्या मतदारसंघा भितर बूथ जे आसा हे बूथ कोरोना मुक्त बूथ अशा तरेचे करपाक प्रयत्न करात, अवेरनेस करात. हें सगळें आमी करतले एकंदर, कारण आमी ज्या वेळाचेर अशें सिच्युएशन येता ह्या सिच्युएशनाचेर बिसायड राजकारण सेवा करप पार्टी मार्फत वेगवेगळी मदत जितली जाता अवेरनेस जितलें जाता तें करपाक जाय हो आमचो कॉन्सेप्ट आसा. आनी ताका लागून वेगवेगळ्या भागांतल्यो बैठक हे आमच्यो जातल्यो आनी ऑल्टरनेट डेज केंद्रा बरोबर आमचें इंटरेक्शन आसता. वन मोर थिंग, तुमी फाटल्या दिसांनी जे वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह देखून केलें सक्सेसफूल जालें, आनीक तुमकां कितें दिसता की लोकांनी भायर सरचें इतकी येवचें, बिकॉज दीस इज एटलीस्ट इम्पॉर्टंट एट दीस सिट्युएशन? करेक्ट. आज जर तुमी पळयलें जाल्यार ओनली सोल्युशन, लास्ट टायम इतलें सिच्युएशन जावं ना, ताच्या पेक्षा वर्स्ट सिच्युएशन. पॉझिटिव्ह केसीस देशभरांत वाडटात, गोंयान तर मोस्टली खूब वाडत गेल्या आनी आज जर पळयलें जाल्यार सांगणें आमी 10,000 प्लस एक्टीव केसीस आसात. दीस इज टू चड व्हडलो फिगर आसा आनी ताका सोल्युशन जें आसा तें आज आमच्या समोर आसा. वॅक्सिनेशन हें मोठ्या प्रमाणान घेवं जाय. आमकां ज्या वेळार आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सांगलें की टिका उत्सव म्हणजे वॅक्सीन उत्सव असो सेलिब्रेट करात आनी त्या दृश्टीन देशभर जशें केलें तें गोंयानूय आमी केलें. तेंच्यांनी 11-14 अशें म्हणिल्लें, पूण आमी 20 पर्यंत आमचे कॅम्प घेवप अशें थारायलें. जे गव्हर्मेंटान जे कॅम्प घेतले ताका पूर्ण सहकार्य आमी केलें आनी देश गोंयभर सरकाराचे जे 34 परमनंट जे व्हेन्यू आसा, बिसायड डॅट 162 कॅम्प गोंयभर वेगवेगळ्या ग्रामपंचायत क्षेत्रा भितर जाले, अजूनय जायत आसात. कांय भागा भितर मुन्सिपाल्टी निवडणुको आसा, ताका लागून त्या हातूंतले आतां निवडणूक जातकच थंय ते लायत करतले. आनी मुख्यमंत्र्यान जर सगळ्यांक अपील केल्लें आसा, सगळ्या ऑल पार्टी नेत्यांक आमदारांक सांगिल्लें की तुमच्या हातून जर तुमकां दिसता आसत की करपाक जाय, कांय आमदारांनी केलें, तेंकांय अपील केलें की तुमी करात. वेगवेगळ्या भागा भितर सरकारान प्रत्येक पंचायत वायज 191 पंचायती आसात, पूण 162 कॅम्प वेगवेगळ्या भागा भितर
सरकारान केले आणि त्याका पूर्ण सहकार्य जे असा हे आमच्या पार्टीचे सगळे कार्यकर्त्यांनी दिले. जसे आम्ही निवडणुकी वोटी वोटरांक हाडटात तशा पद्धतीचे वॅक्सिन करपाक लोकांक हाडप, त्यांना वॅक्सिन करून ज्यांना शक्य ना त्यांना गाडीची व्यवस्था करप, त्यांना त्यांची नाश्ता खावपाची किती असले ती व्यवस्था करप, असे करून ही व्यवस्था हे केली असा. त्याचा अवेअरनेस जातकच मोठ्या प्रमाणात आमचे वॅक्सिनेशन हे कॅम्प हे झाले. अदरवाईज दिवसाक ॲव्हरेज 3,000-4,000 भितर जे वॅक्सिन जाताले ते आज साधारण हे अवेअरनेस कॅम्पामुळे ऑलमोस्ट 10,000 प्लस जावपाक लागिल्ले आसात. विथीन विथ 1 मे ऑनवर्ड्स 18 अबाव जे जावपाचे आसा त्यातून सुद्धा मोठ्या लोकांनी भरपूर लोकांनी भितर साथ दिवची सरकाराक. आणि आज जर आम्ही पळयले कोविड केसीस हे मोठ्या प्रमाणात युथा भितर सुद्धा मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागलेले आसात, त्याला तो कंट्रोल जर आम्ही करतले जाल्यार वॅक्सिनेशन हो एक उपाय आसा. सगळ्यांनी ते वॅक्सिन करून घेवचे अशें हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतां. थँक्यू.